नमस्कार, माझे नाव सनीश परब. हांव तुमकां सगळ्यांचो येवकार म्हणटा माझ्या ह्या चॅनलान फॅमिली लायफ नांवाच्या. आणि हो चॅनल जो आसा इट इज रिगार्डींग माय फॅमिली लायफ अँड इट्स ऑल्सो कन्सर्निंग माय डॉटर. आय एम बीन ब्लेस्ड बाय अ 3 month old daughter recently in September, and next month she will become 4 months old. आणि हो चॅनल हांवें स्टार्ट केला पोस्ट करपाक की ताका आमी खंय खंय व्हरतात, ताज्या वांगडा ताजी जर्नी कशी आसा लायफान हें तुमकां सगळ्यां वांगडा शेअर करपाक हांवें हो चॅनल स्टार्ट केला. आनीच इतलेंच न्ही, ह्या चॅनलान आमी दाखयतले की आमी लायफान कितें कितें करता, आमी खंय खंय वता, खंय भोंवपाक वता, कितें करता, डे टू डे एक्टिविटी कशी आसा. आमी ट्राय करतले की आमी तुमच्या समोर ही आमची डे टू डे एक्टिविटी हाडची आनी तुमकां सगळ्यांक हातूंतल्यान अंडरस्टँड जातलें की चलयेक आनी लायफान कशें तुमी बॅलन्स करचें आनी ट्राय तरी करूं शकता की कशें बॅलन्स करपाचें. हांव सगळ्यांक मागता की सगळ्यांनी हे आमचे शॉर्टशे व्हिडियोज पळोवचे आनी अशीच आमची सबस्क्रायब करचें आमच्या चॅनलाक आनी अशीच आमची फॅमिली वाडची आनी तुमकां सगळ्यांक व्हिडियो आवडचे. धन्यवाद. नमस्कार.